सुप्रीम कोर्टाची 2011 जी ऑर्डर जाली अख्ख्या इंडिया खातीर जाल्ली आनी तितून क्लियरली मेन्शन केला की इलिगल एक्टिविटीज, इलिगल कन्स्ट्रक्शन, अनऑथरायज कन्स्ट्रक्शन ऑन कॉम्युनिटीजात लँड एंड गव्हर्मेंट लँड हे क्लियर करपाक जाय. पूण हे ते क्लियर ना करता हांगासर वोट बँका खातीर सगळ्याक तुमी पळयता अख्खे गोंयभर अशी खंयचे कोंबलीचे व्हडले व्हडले जागे आहा पळय 2-2 लाख, 3-3 लाख, 1.5 लाख जे एक्वायर करतात मोसुंडे खातीर जावं आनी कसले प्रोजेक्टाक आनी थंयसर पयशे घेवन तांकां असली इलिगल बस्ती बसयता आनी थंयसर वोट बँक जाता आनी तेजेर कोणूच एक्शन घेयना. आनी ही 2011 जी ऑर्डर आहा पळय ती थंय म्हणजे डस्टबिनान उडयल्ली आसली. हांवें तेजेर फॉलोअप करून कंप्लेंट घालून रेव्हेन्यू सेक्रेटरीक कंप्लेंट घातली आनी तेजेरसून म्हाका तेंच्यांनी म्हाजी कंप्लेंट काडली आनी नॉर्थ कलेक्टराक फॉर्वर्ड केल्ली आनी तेजेर हांवें आयटीआय घातली आनी ती कंप्लेंट कितें जालें पळय तेजेर हांवें विचारलें आनी ते विचारले उपरांत म्हाका 1 म्हयन्यान तेंचो रिप्लाय येयलो की आमी सगळे कलेक्टरांक बार्देस म्हणजे नॉर्थ आख्खे डिस्ट्रिक्टाक म्हणजे नॉर्थ गोवाक तेंच्यान जितले डेप्युटी कलेक्टर आहा पळय तांकां ऑर्डर मेमोरंडम काडला आनी तांकां सांगला की तुमी ही सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर जी आहा पळय ती इम्प्लिमेंट करा आनी इलिगल कन्स्ट्रक्शन, अनऑथरायज कन्स्ट्रक्शन आनी त्या भायर गव्हर्मेंट लँड एंड कोम्युनिटीजात लँड हेजेर कितें आहा पळय ते क्लियर करा एज पर सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर. आनी तांकां सांगला की मंथली तुमी हेजेर तुमचो रिपोर्ट आहा पळय ईच केस द एंड ऑफ द मंथ सबमीट करूंक जाय. म्हणटकूच हे आतां कितें जातलें हे आतां म्हणटले आमी मंथली रिपोर्ट कितेंय घालतले पूण तशें जावचें ना. हांव हेंकां हे फेक रिपोर्ट बीन कांय घालून दिवचो ना. हांव म्हयनो सोंपलो की हांव 5 जाग्यार हे 4 म्हयने हांवें तांकां 5 म्हयने दिल्ले. 5 म्हयने दिल्ले तितूंतले हांव 4 म्हयने आयटीआय घालतलो तांकां. 5 जाग्यार आयटीआय घालतलो म्हणजे ह्या म्हयन्यान आख्ख्या नॉर्थ एरियेन तेंच्यांनी कितें केलें. आतां बार्देसाचेर म्हापशा पुरतीच ना हो इशू, आख्ख्या गोंय पुरती इशू आहा आनी ही जी कोंबलीजाची जागा आहा पळय ती गोंयकारां खातीर आहा ना ह्या वोट बँक भायल्या लोकांक हाडून हांगा बसोवपाक. तांकां भायल्या लोकांक हाडून हांगा बसोवंक जाय आसलें जाल्यार तेंच्यांनी तांकां लिगली प्लॉट दिवपाक जाय आसलें आनी तशें प्रोविजन आसा गव्हर्मेंटाक करपाक. पूण हे तांकां करिना. हे तांकां कित्याक फटयतात, पयशे घेतात ते म्हाका कांय खबर ना. हे तेंच्यांनी तेंचे मनीस हांगा बसलेले तांकां विचारपाचें तांकां कित्याक फटयला पळय तेंच्यांनी. हांव तेंचे म्हणना की घरा मोडूंक जाय पूण तांकां लिगलायज करून दिता म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना. पूण अशी ही इलिगल वोट बँक जी केल्या पळय ती सगळी काबार जावपाक जाय जेणे करून गोंयकारांक न्याय मेळपाक जाय. हांगा गोंयकारांक रावतल्याक जागो ना हांगासर आनी हे बरे बरे एरिया आसात पळय ते भायले लोकांक हाडून बसयल्या. आतां तुमी पळयता म्हापशान सगळे कंजस्टेड जाल्लेले आहा. एक हांगासर पार्किंग करतले जागो ना. मार्केट भायल्यो गाडयो येवन मार्केट फूल जाता. कसलोच प्रपोजल ना. आतां 40 वर्सां आयली म्हापशान तुमी पळयता आमदार कोण आसा आनी एमएलए कोण आहा ते. डेप्युटी सीएम सुद्दां म्हापशेचो तेच्या पयलीं सीएम म्हापशेचो आहलो म्हणजे खोर्लेच रावतालो. तरी म्हापशेची दुर्दशा कशी जाल्ली आहा पळय. 20 कावन्सिलर आहा. तुमी पळयल्या म्युनिसिपालिटीन कसले प्रोजेक्ट येता ते थंयसर रोड वायंडींग कितें जायना. फुटपाथी रोडाच्या जाग्यार फुटपाथी बांदतात. पार्किंग करतले जागो ना. हे असले प्रोजेक्ट त्या भायर जॉब स्कॅम जाल्या. सगळे असले स्कॅमाचे स्कॅम चालू आहा आनी हे 14, 15, 16 आनी 3, 2 आनी 1 आनी 6 हे वॉर्ड म्युनिसिपालिटीचे वॉर्ड आसा पळय हितून सगळ्याकूच इलिगल वस्त्यो जाल्लेल्या. कोंबलीजाचे प्लॉट सगळे आडयल्लेले आनी वोट बँक करून हे 14 ते 20 वॉर्ड जाल्लेले. ते आतां 20 ते 14 जावपाक जाय परत. म्हणजे हे तर इलिगल वस्ती खाली जाले तर सगळे क्लियर जातले जेणे करून म्हापशा खातीर 2027 जे आहा पळय ते म्हापशा न्यू कॅन्डिडेट मेळपाक जाय. आनी हे जे डोंगर जे एरिया आहा पळय थंयसर गव्हर्मेंटान प्रोजेक्ट हाडूंक जाय. कितें म्हापशान जितली ऑफिसां आहा पळय सगळीं काडपाची आनी हांगासर बरो प्रोजेक्ट घालपाचो. ह्या डोंगराचेर गंगानगर केला पळय तो डोंगराचेर सगळो गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट हाडयता. ते पार्किंग करूं येता आनी ती म्हापशान जी ऑफिसां आहा पळय आदली बिल्डींग मोडून पावल्यात त्यो मोडून थंयसर न्यू प्रोजेक्ट घालपाचो आनी ती ऑफिसां लिजाक दिवपाची. गव्हर्मेंटाक तितून आनी रेव्हेन्यू मेळटलो आनी थंय पार्किंगूय प्रोजेक्ट करूं येता. हितूंतल्यान आमदाराक आपले बल्सांतले पयशे मोडचे पडना. ते गव्हर्मेंटाचो फंड, टॅक्स पेयरांचो फंड हो तरी यूज करून म्हापशें डेव्हलपमेंट करूं येताले. हे आतां तुमी पळयलां तुमी रिपोर्टर आसात हांगासर पूण खंयसरूच तुमकां कांय दिसना. सगळ्याक वयता ते गाडी गेली काय त्याच्या फाटल्यान गाडयेच्या फाटल्यान कचरो उडटा. तो तुमच्या
लोकांचेर उपकार करता तेचेर कोणूच लक्ष दिना. म्युनिसिपालिटी स्टाफ आसा कचरो व्हरता सगळे आपूण तो कचरो थंयसर दा ते खंय झाडू मारतात कोणाक ते कचरो भरता ते तुमकां खबर आहा. सगळ्याक वचपाक थंयसर ढीग पडलेले आहा. तेका लागून तुमी पळयता हे वोट बँकाक लागून जी आयती वोट बँक आहा तेका लागून म्हापसाचो जो आमदार आहा पळय तो कांयच पडले ना डेव्हलपमेंटाचेर. तेका लागून ही बस्ती जी आहा ती हाली जावपाक जाय जाल्यार म्हापसाचें डेव्हलपमेंट जातलें. आनी हांव खंयच्या एमएलए पार्टीच्या अगेन्स्ट ना. म्हापशान समज बीजेपीचो दुसरो कॅन्डिडेट दिता हांव ताका सपोर्ट करता पूण न्हू ह्या कॅन्डिडेटाक कळ्ळें न्हू. जय हिंद. माझे नाव शंभू शेट्टार म्हापसा. आयज ते घडले पळय दिपाकान घडयले ते सगळें दुख्ख जाल्लें आसा. आयज सगळ्यांक इतले आयज तरी सगळे जगे खेळटात ते आमदाराक जावं मेंबराक जावं कितें आमचे ते लक्ष्मीनगर जावं गंगानगर जावं सगळे गरीब लोक रावतात. तो श्रीमंत पण ते रावना. दिपकान तो करतात पळय तो वायट म्हणना ते सारकें आहा. लेकीन दिपकान गरिबाच्या फाटल्यान पडपाक जायना. तो व्हडल्या आमदाराक जावं मेंबरच्या फाटल्यान पडपाक जाय. आतां रावता ते लक्ष्मीनगर गंगानगरात मुस्लीम रावता नेपाळी रावता आनी कर्नाटक बंगाली बे गोंयचे कितें रावतात क्रिश्चन रावता थंयसर. आतां रावता रावता कितले वर्सां जाले जेव्हा म्हाका दिसता की म्हाका दिसता तर तो पळयता 45 वर्सां तर 40 वर्सां वयर जाले. तेन्ना आमदारान आमचो भविश्य 2014 तांकां तुमच्या घरांत भूमिपुत्र म्हणून सांगलेले तेणे करता म्हणून ते जावं म्हणून. परत 2003 तुमकां म्हणजे लिमीट केल्ले 150 कितें भरपाचे तुमचे नांव करता म्हणून तुमी आतां. तेन्ना चिंतलें कितें बाबा आनी पयशे कमी करा म्हणून. इतले पयशे तेन्ना खूब म्हणले 2003 म्हणजे खूब पयशे 150 रुपया. तांकां रिक्वेस्ट केल्लें की आनी 50 रुपया करा म्हणून तेंच्यानी आयकूंक ना. हांव इतले रिक्वेस्ट करतात ते आतां पयलीं केल्ले पळय 150 रुपया कितें केले ते पयशे भरपाक आमचे लोक रेडी आसा. तांकां ते पयशे भरून तांकां घरांत ते इलींग करून दिवपाक जाय. आमचे मान्य आसा सगळ्यांचे कितें आतां कुचेलीं पडना आनी अशेंच मोड गेले वयतले पळय लोक गरीब लोक तरी जाता. आनी दिपक म्हणटा की ते भायलो म्हणटा गोंयचो भायर ना बार्देशांत अमेरिकेन ना पूण सगळे आसा जो भारत भाशे आसा पळय सगळ्या हक्क आसा काम करपाक कसो येवं कोण काय चोरी करपाक वचना. आतां रावता ते रावना गरीब लोक रावता कोण श्रीमंत कोण रावना. हांव इतले निवेदन करता दिपका हे बरें नको करपाचें काम तूं बरें करता ना म्हणून तुका लेकीन व्हडल्या रावता काड गरीब कितें करता तूं. तर आतां 50 वर्सां जाले आमचे लोक रावतात. आतां कितले लोकांनी हॉस्पिटल पडटा वचून म्हातारे बी ती बाबा आमच्या घरा पडटा म्हणून लोकांनी हॉस्पिटल पडलेले आसा सीक आसा. आतां जबाबदार कोण का आमदार जबाबदार किंवा दिपक जबाबदार आमी जबाबदार. ताका लागून तेंचे बेगीनचे बेगीन आमचे आमदारान रिक्वेस्ट करता तेंचे नांवां करून दिवचे. तेन्ना ऑर्डर केल्ले पळय ते प्रमाणे करून दिवपाक जाय. माझे नाव सिकंदर. हांव गंगानगरांत रावपी नागरीक आसा. माझी कळकळीची विनंती अशी आसा की हांव धांवन येयलो की दिपक गडेकराचे मोबायलाचेर एक आनी एक व्हिडिओ व्हायरल चालू आहा. आमी आतां आमकां 2014 पयलींची घरां 2014 पयलीं आमची असेंब्लीन पास करून दवरलेली ही घरां लिगलायज करून दिता म्हणून. आमच्या कडल्यान पयशे भरून घेतले 200 रुपया कितें रिसीट आहा कलेक्टरान हे घेतले फाटल्या दिसांनी आमचो एक्स एमएलए आसतना. आनी आमचो एक्स सीएम पर्रीकर बाई सुद्दां आमकां सांगलेली की तुमची घरां लिगलायज करून दिता म्हणून. आमी त्या हेचेर आमी ठाम अशें आसलेले पूण आजुनी कितें आमचे हे जावंक ना. अजून आमची घरां आमची लिगलायज जावंक ना. हांव आमच्या एमएलए कडेन विनंती करता की आमची घरां लिगलायज करून दिवची. आणि आमच्या दीपक गडेकराक सुद्दां रिक्वेस्ट करता की बाबा तेणें 6 म्हयन्या भितर तुमची घरां लिगलायज करून जर दिना जाल्यार तुमी कितें करतले बी अशें तो म्हणटा. हांव कितें आसा हे गरीब लोक आमचे कडेन जर पयशे आसलेले जाल्यार आमी खंय तरी लिगल प्लॉट घेवन रावतले आसले. कित्याक आमचे कडेन पयशे ना म्हणून आमी त्या कोंबडी जातीच्या जाग्यार आमी रावल्या आनी लोक आमचे भिवन सारके भियाल्यात सगळे. कित्याक लोक आतां लिगलायज आयज करतलो फाल्यां करतलो अशे लोक अशेच रावले पूण अजून काही लिगल जावंक ना. आमचो एमएलए कित्याक लिगल करून दितलो म्हणजे हेचेर रावल्या तेंची आयज नाल्यार फाल्यां करून दितलो म्हणून. पूण हांव दीपक गडेकराक इतली रिक्वेस्ट करता की बाबा चडांत चड कितें आमकां मदत करची ह्या लोकांक आनी तो कितें फुडें चल्ला न्हू आमची लिगलायज करा म्हणटा घरां तो तुमचे हांव मोडूंक सोदिना पूण कित्याक म्हापशान अशी कितें तरी सुदारणा जावपाक जाय तेजें अशें म्हणणें आसा. हांव कळकळीची विनंती करता दीपक गडेकराक आमकां हेल्प करचे. 6 म्हयन्या भितर हांव हें करतलो कंप्लेंट करतलो हांव तुमचेर एक्शन घेतलो ते करूंक जायना म्हणून हांव ताका सामको धांवन येयलो पळोवन ताका सांगपाक येयलो. हांव इतलेंच म्हाजें म्हणणें आसा. आनी हांव तुमकां आनी हें सांगता पळय हे तर आतां
5 महिने तांकां हांवें दिले 5 महिन्या भितर तर हें जायना हांचे कडेन हे एक्शन घेवपाक जाल्यार हांव हेजेर कंटेम्प्ट पिटिशन सुप्रीम कोर्टान फायल करतलो आनी हांवें ती केस पळय जिखल्या एडवोकेट सुप्रीम कोर्टाचे हितून जजमेंटान ते तीनूय एडवोकेट हांवें कॉन्टेक्ट केलेलो आनी तेज्या प्रमाणे तेंच्या सांगण्या प्रमाणे हांव ह्यो कंप्लेनी घालून ते एविडन्स लायक करता आनी हे आतां ऑर्डर येयल्या पळय कलेक्टर नॉर्थाची तितून म्हाका फायद्याची ऑर्डर आई कित्याक तेंच्यांनी सगळे डायरेक्शन दिला की तुम्ही हे करा म्हणून एक्शन घ्या आनी मंथली रिपोर्ट सबमीट करा आयज तशें आमकां कळोन येयला की नॉर्थ कलेक्टरान सगळे भारतीय हेच्या जितले डेप्युटी कलेक्टर आहा पळय नॉर्थाक तांकां आयज मिटींग दवरल्या पणजे इशू बद्दल की कशें कितें प्रोसेस करपाची ही केस ओके जय हिंद.